तुमी काणकोणा आयले आसा आनी काणकोणकारां वेगवेगळे विशय आसा हे मांडपाचे आसा, केन्ना आनी फुडें येतले काय कितें लोकां मेरेन? आयज मेनली म्हळ्यार स्कुलाचें फंक्शन आशिल्लें. आमचे 10th स्टँडर्डाचे भुरगे पास जाल्या, तांकां मेळपाक आयिल्ले आमी. तांचें फंक्शन आशिल्लें आनी आमी काणकोण परते येतले. खुबशे अशे विशय आसा, जशे आमी प्रचाराच्या टायमार आयिल्ले ताजे पयलीं येताले एक्टिविस्ट, आनी आतां जेन्ना आयला आमकां लोकांनीय सांगलां we will come back, आनी सगळे मेळून हे विशय घेवन सॉल्व करपाक जाय. Be it health sector, education, infrastructure, road, उदकाचे जे आमचे डॅम जागो घेतिल्लो अजून ते इन्स्टॉल करपाक मेळना. ते खुबशे विशय आसा. मेळून कोणें आमकां सांगलें की जो कर्नाल घाट आसा थंय प्रॉब्लेम जाता, करमल घाट थंय प्रॉब्लेम जाता, थंय कशें जे ट्रॅफीक जॅम जाता बी, ते सगळे विशय आमी बराबरी घेवन लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह घेवन लोकांक घेवन आमी कशें सॉल्व करपाचें तें पळोवया. जेन्ना प्रचाराक आयले तेन्ना म्हणलें तुवें फर्स्ट इश्यू जो आसा किंडेचो आसा काणकोणाक, तो पार्लमेंटाक फर्स्ट मांडटलो म्हण काणकोणकाराचो, हो मांडटलो काय कितें फुडें? हय हय, आमी आतां ह्याय फावटी खुबशे विशय मांडलेले आसा बजट सेशनान, आनी आमचे सगळे क्वेश्चन्स एक्सेप्ट जाल्ले आसा. सो अशें आमी we will make use of this opportunity to solve लोकांची जी प्रॉब्लेमां आसा, इश्यूज आसा ते आमी सॉल्व करपाक ट्राय करतले.